हांव एक गांवचो नागरीक आनी आयज हिंगा लोक एकठांय जाला हे ऑलरेडी हिंगा डिस्ट्रक्शन फॉरेस्टाची हे कापपा लागले विदावट एनी फॉरेस्ट परमिशन. ताका लागून आमी लोक एकठांय जालो. वी सॉ दॅट पीपल आर ऑलरेडी काटींग कातरप कॉमेस केलें म्हणून हेणी विचारले. विचारतरी आमकां कळ्ळें कोण एकलो प्रतिमेश म्हणलो कॉन्ट्रॅक्टर तेणी प्रतिमेश शिंदे म्हणलेलो तेणी कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो म्हणून काडपा आनी तेजी लेबर थिंग काटींग चालू केलोले. मागीर तें सगळें जालें म्हणटरी अपसेट. मागीर ताका फोन मारलो प्रतिमेशा. तो तेजे मनीस गेले हिंगसो सोडून. तो आपण येना म्हणून लागले हिंगा डिस्कस करपाक कित्याक तुका परमिशन आहा जाल्यार दाखय म्हणून सांगलें ताका. बट he didn't want to revert back or answer or tell anything about this what has happened. So तेजेरूच हें केलें आनी तेंचे हेजे परमेश कन्स्ट्रक्शनाचे दोग जाण मनीस आसलेले हिंगा ते गेले. आफ्टर हें डिस्कशन जालें सगळे लोक एकठांय जाले आनी दे मूव्ड आउट फ्रॉम हियर. दॅट्स ऑल. And we are not going to allow any destruction over this place here. Not even a single plant. तो कोणाचो मनीस प्रथमेश शिंदे म्हणतो ते ॲक्च्युली तो सांगता त्या प्रमाणे तो आमचे डेप्युटी सरपंचाचं सम पर्सन आय डोंट नो प्रतिमेश शिंदे डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले त्याचं मनीस खंय तो. सो ते आनी तेजी चड हें डिटेल ना कित्याक हांवें मेट हिम हिंगा फर्स्ट टायम मेळ्ळो ना आमकां. बट थ्रू द कॉन्वर्सेशन वी हॅव कम टू नो and the people also know him. हिंगा गांवचो लोकूय वळखता. ही हॅज गॉट सम लिंक्स विथ हे म्हणून गिरीश पिल्ले आमचे डेप्युटी सरपंच. वेरी सिंपल आसा. हेजेर कितें जाल्लें आसा जे पंचायतीन पळय लायसन इलिगली दिल्लें आसा. आतां हांकां लायसन दिवपाक कितलेशे डॉक्युमेंटेशन लागता आनी आयटीआयचेर हांवें इन्फॉर्मेशन घेतलें पण पीडीएतल्यान घेतलां आनी पंचायतींतल्यान घेतलां. तितूंत कोणाचीच एनओसी ना. एक जर एमपीडीची जर टॅक्निकल क्लियरन्स उरली जाल्यार ना फॉरेस्टाची ना तुगेलें एनवायरमेंट ना अशें सगळे बाकीचे ऑथॉरिटी कन्सर्न आहा तेजी ना. आनी हेजेर पीडीएन एक रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसा टीसीपीक. बाबा तांकां जवळ जवळ 10 तरी कितें तरी तांकां परमिशन जाय ती खंयच ना. आनी तेजो हो पळय तो तेणी प्रोपोज हो प्रोजेक्ट केल्लो पळय न्हू ओन्ली ऑन बेज ऑन द प्रोपोज ओडीपी रोड. हांगा एक्जिस्टींग रोडूच ना ताका त्या प्रोजेक्टाक. हो रोड जोड आसा पळय न्हू हो ओन्ली फॉर द सर्वे नंबर 258/1 हो सब डिवायडेड रोड आसा आनी हो ओन्ली फॉर दीस रेजिडेन्शियल पर्पज आसा. ताका हे व्हडले प्रोजेक्टाक रोडूच ना एट प्रेजेंट हांगा. आनी हे सगळें नासतना हे लायसन दिल्लें आसा. हितूंक खंय तरी हितूंक सगळ्याची साठगाठ मेळोन आसा आनी पीडीएन हेजेर क्लियर कट टीसीपीक कळयलें आसा बाबा हेका परमिशन दिवपाक शकना कित्याक हेका बेन रोड ना. आनी कन्वर्जन्सनाचे जे हाका 6 मीटर रोड दाखयलेलो आसा ती पीडीएन जो रिपोर्ट दिला तितून 7 मीटर दाखयलेलो आसा. प्रॅक्टिकली हेका 10 मीटर रोड जाय आसा. हे रोडाची सोडून दी ताका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना. मागीर गोवा एसेसमेंट ऑथॉरिटीची परमिशन अशी कितलीशी परमिशन ताका लायसन घेवची पयलीं लागता. ही खंयच आजून सुद्दां ऑन रिकॉर्डाची ना. आनी पीडीए ऑथॉरिटी सांगता हे परमिशन ना म्हणून. आनी ताका गव्हर्मेंटाक ते पीडीए कळयता पूण गव्हर्मेंट पीडीएची सुद्दां ओवररूल करून ताका आयज गव्हर्मेंटाचे एप्रुवलाचेर ताका परमिशन दिता टॅक्निकल क्लियरन्स. हे सगळें रॉंग जाल्लें आसा. आनी हितूंक सगळ्यांची मेळोन व्हडली साठगाठ आसा. हितूंक व्हडली ब्रीफकेसीची हे पॉलिटिक्स चल्लेले आसा. आनी हो आमचो गांव जो पळय गांव म्हणून उरलेलो पळय न्हू असले मेगा प्रोजेक्ट हाडून हे सैमाचो हे नश्ट करपाक पळयता. आनी हितूंक हे लोकल पॉलिटिशियन आहा पळय हांगसरले जे कोण रिप्रेझेंट करतात त्यांचो मेन हात आसा. त्यांचो हात नासतना प्रोजेक्ट येवपाक शकना. आज कितें एक्झॅक्टली आयज आतां कितें जालें म्हाका कोण मॅसेज घातली बाबा आयज कितें झाडां रुपया येयले म्हणून हांगा. आनी 4-5 जाण लोक कामूय करताले अशें दिसपण येयले. पूण तांकां पयलीं सद्या ती झाडां खातीर जाल्यार सुद्दां फॉरेस्टाची क्लियरन्स जाय. आयज सुद्दां ते पंचायतीच्या रिकॉर्डाचेर ना जाल्यार एमपीडीच्या रिकॉर्डाचेर ना बाबा तेणी फॉरेस्टान तांकां क्लियरन्स दिला झाडां खातीर रुपया म्हणून. हें खंयच ना. आनी हें खंय नासतना आयज कोण तरी एजंट जाल्ले आसा पळय न्हू ते आपल्याला मनीस घालतात आनी ती झाडां खातीर रुपया येयल्ली आसा. हें आयज हांगसरल्या लोकांनी ते बंद केल्लें आसा तेंचें. आतां हो प्रोजेक्ट जो आहा पळय न्हू आतां परमेश कन्स्ट्रक्शनच्या नांवान घातलेलो येयल्लो आसा. हें लायसन दिलां. हें मॅटर आतां हें हॉनरेबल हायकोर्टाचे नदरेक काडलेलें आसा बाबा हें अशें इलिगल हें लायसन दिल्लें म्हणून. आतां थंय मॅटर ऑलरेडी हायकोर्टात चालू जाल्लें आसा. आनी तेजेर पंचायतीकय नोटीस सर्व करपाक लायला. हे जो ग्रामसेवक आहा पळय न्हू ताकाय सर्व करपाक लायला.
डायरेक्टराक साव जाल्ले आसा, मागीर एजीक साव जाल्ल्या, हेजेर आतां हियरींग चालू आसा. आतां 1 तारखेर जेन्ना जुनाचे कोर्ट ओपन जातलो पळय न्हू, तेन्ना तांकां थंय तेणी एपियर जावपाक सांगलेलें आसा कोर्टान. आतां हें सगळें कोर्टा फुडें मॅटर आसतना सुद्दां हांगा काम चलता म्हणल्यार एक अजापशें दिसता. आतां म्हाका हें 1 तारखेर कोर्टाची नदरेक हाडून दिवचें पडटलें, कित्याक बाबा हे परमेशाचें हांवें जें इलिगल कन्स्ट्रक्शन दिल्या पळय कोर्टाची नदरेक हाडलां आहा. आनी जे पंचायतीक पळय कशे भशेन पळय फ्रॉड करून इलिगल वेन लायसन दिलं पण हेवूय DVD करून हांवें कोर्टाक दिल्ले आसा. एंटायर प्रोसिडींग मिटिंगेच्या कोर्टाची नदरेक काडलेलें आसा. आतां इतलें जावन सुद्दां जर कोर्ट जर हें मानून घेता जाल्यार पळय कोर्ट कितें निकाल दितो. पूण म्हाका दिसना कोर्ट हें गेलें आयकोन गेलो, कित्याक कोर्टा फुडें प्रूफ दिल्ले आसा आनी हें इलिगल लायसन दिलं म्हणून तेजोय प्रूफ दिल्लो आसा. आतां पळय हे कितें तेजेर आपली रिप्लाय दिता ती. पूण ते कोण कामगार येयल्ले ते भुतानी म्हणून कोण? आतां हे परमेश कन्स्ट्रक्शन म्हणटा पळय न्हू, हे भुतानी ग्रुप ऑफ कंपनी आसा. तेजे हे आसा कोण तुगे डायरेक्टर आसा, भुतानी म्हणटा तेजे डायरेक्टर. हे परमेश कन्स्ट्रक्शनच्या नांवान कांय बुकींग जालें, कित्याक त्या लोकां फुडें हायलायट जाल्ली ना. भुतानी म्हणल्यार आख्या इंडियेक भुतानीचो प्रोजेक्ट चलता आनी त्या नांवाचेर भुतानी नांवाचेर हे कस्टमरां ते बुकींग करता. तेन्ना हे भुतानीचे नांवाचेर आयज चल्लेले आसा. भुतानी परमेश कन्स्ट्रक्शन सेम एज भुतानी तेंच्या नांवान हे चल्लेले आसा. एक्झॅक्ट प्रोजेक्ट कितें म्हणून प्रोजेक्ट आसा पळय न्हू, हो पयलो प्रोजेक्ट येयलो एमटेका नांवान. तेन्ना सेटल S1 झोन आशिल्लो. आतां तेणी तो इतल्या पुरतो हो पार्ट कमर्शियल S1 झोन केल्लो आसा आनी तितूंत जवळ जवळ 13 काय 14 फ्लोर बिल्डींग येतल्यो आनी ह्यो जवळ जवळ 720 टोटल युनीट आसा हे प्रोजेक्टा भितर. आनी 720 युनिटाक हेका कितले इन्फ्रास्ट्रक्चर लागतले पळय न्हू ते लोकांनी चिंतपाचें. हांगा सद्या प्रेजेंट एक्सेसच ना ते हेका. आनी हे व्हडले प्रोजेक्ट गोव्हर्मेंट आमगेले टावन एंड काउंटी प्लॅनिंग गोव्हर्मेंट अप्रुवल दिता आनी पंचायती लायसन दिता. हे कोणाचेच ऑथॉरिटीन आसना, परमिशन आसना, हेका लायसन दिल्लें आसा. आतां हे कोर्टाची नदरेक हायकोर्टाची नदरेक ऑलरेडी हाडलेलें आसा. आतां तेन्ना हायकोर्टांतल्यान हे मॅटर फुडें चलतलें. आतां हे 650 कितें हें आसा फ्लॅट सिस्टम आसा आनी 70 युनिट्स आसा, मागीर विला टायप्स आसा. हे सगळे धरून 720 कितें तरी ते गेले टोटल येता. आतां फाल्यां ते आनी एक्सपांड रिवायज प्लॅन घालून वाडोवपाकय शकता. पूण हो प्रोजेक्टूय नाका, आमच्या गांवच्या लोकांक हांगा प्रोजेक्टूय नाका, कित्याक हो प्रोजेक्ट हांगा तेका एक्सेसिबल खंयच ना. आनी पयलीं सद्या हांगा हे गांवचे एनवायरमेंट पिड्यार करतले. हांगा सद्या उदकाची फेसिलिटी ना, आसा ते लोकांकूच उदक गावना. आनी जे हे व्हडले प्रोजेक्टाक उदक खंयच्यान येतलें हे सगळे बाजून कोर्टाक आतां आमी ते दाखोवचे पडटले आनी कोर्टाक हांव दाखयतलो हे गोश्टी.